रिगार्डिंग पे स्केल तुम्ही फायनान्सातलो कोणाक आफोवंक ना म्हटल्या उपरांत तो विशय आतां करण्यात कांय अर्थ ना. जोपर्यंत हांव म्हज्या फायनान्स डिपार्टमेंटा कडेन उलयना तोपर्यंत हो विशय आत्तां हांव करूंक शकना. बट इन फ्युचर परत हो विशय केन्ना तरी करता. आयच्या कला गुरुजन हो पुरस्कार पळयता आसतना हांव पळयतालो की वेगवेगळी कॉम्पिटिशन हम तुम परत नेल आर्ट परत जंक जम्प्स परत एडमोंग शो टायमलेस ट्रेडिशन्स वेगवेगळे शोज वेगवेगळी कॉम्पिटिशन्स म्हणजे सांजची 7:30 पर्यंत सोंपतली आनी 7:30 पर्यंत ईच अँड एवरी टिचर्स 7:30ची टिचर्स हे बिजी उरतले हातूंतल्यान. म्हाका दिसता हातूंतल्यान खरो फायदो हो टिचर्सांक नाविन्यपूर्ण शिकपाक आमी म्हणटा की टिचर्स हो कंटिन्युअसली शिकप गरजेचें आसा आनी ते जर शिकना जाल्यार तो टिचर आसूं शकना. म्हणजे NEP एक्सप्लेन करता आसतना प्रसादाचो पॉडकास्ट जालो आनी प्रसादाच्या पॉडकास्टाच्या उपरांत ताच्या भाशणांतूय बी तेणी खूब बऱ्या पद्दतीन NEPची कितें गरज आसा आनी NEP म्हणजे 40 वर्सां वयल्यान आयिल्ली नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 2020 आनी तिजो फ्युचर फॉर द 25 इयर्स हे फ्युचर घडोवपा खातीर कित्याक उपयोग आनी रोल ऑफ टीचर कित्याक इम्पॉर्टंट हो तेणी खूब बऱ्या पद्दतीन एक्सप्लेन केला. म्हणून म्हाका दिसता सातत्यात इनोवेशन आनी टॅक्नोलॉजी हाची गरज आसा. म्हणून आमी इनोवेटीव आयडियाज शिकप ही गरज आसा आनी ती एक वेगवेगळ्या कॉम्पिटिशनांतल्यान तुमी हांगासर शिकता. आमी सातत्यात पळयता मायंड जर फ्रेश जातलें आसत किंवा कितें तरी नवीन शिकतलो आसत एकदां पुस्तक वाचून आमी शिकना किंवा एखाद्या वेळी आमकां एखादें कंटिन्युअसली रिडींग करूंक शिकना. बट ते ग्रूप डिस्कशनाच्यान आसतलें कॉम्पिटिशनांतल्यान आसतलें किंवा इनोवेटीव कितें तरी करून आसतलें हातूंतल्यान ते खूब बरें शिकपाक शकता. म्हाज्या पेक्षा तुमी हेजेर खूब बरें उलोवपाक शकतले आनी तुमी सगळे जाण टिचर आसात. तुमी कंटिन्युअसली हाजी प्रॅक्टीस करतात तुमी कंटिन्युअसली हे शिकतात. म्हणून म्हाका दिसता की ह्या दिसभराचो फायदो हो फुडल्या एका वर्सा खातीर आनी फ्युचरा खातीर खूब बऱ्या पद्दतीन जावपाक शकता. माय बेस्ट विशीस फॉर युअर प्रोग्राम आनी तातूंतल्यान तुमी बरेच इनपुट्स घेवचे आनी हे इनपुट्स खऱ्या अर्थात भुरग्यां खातीर उपयोगी येवचे. हांव पळयतालो की कशा पद्दतीची कॉम्पिटिशन दवरल्या. इट इज रिलेटेड टू द इंडियन ट्रेडिशन्स. हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हे 2 शब्द प्रामुख्यान वापरता. इट इज एन विरासत आनी विकास. विरासत म्हणजे कितें तर आमी जे ट्रेडिशनली घेत आयिल्ले आसा आनी विकास इट इज आवर म्हणजे जे फ्युचर डेवलपमेंट. बरेचशे फावटी आमी विरासत विसरत वयता आनी विरासत विसरत गेल्ल्या कारणान आमी फक्त विकासाच्या वाटेंत पळयत वयता आनी म्हणून आमकां बरेचशे फावटी गोंयचो इतिहास सुद्दां खुबशे फावटी आमी थोडोसो जाण नवीन परत एकदां तो वाचपाक वचना. तुमी ज्या फिल्डांत आज हांगासर जी सगळीं जाणां जमल्या म्हाका दिसता त्या फिल्डांतले केसरबाई केरकर आसतली लता मंगेशकर आसतली लक्ष्मण पै आसतलो रेमो फेर्नांडीस आसतलो किंवा लॉर्ना आसतले. बाय लॉर्ना आयजूय बी पुराय जगाक भुरळ घालता म्हणपाक कांय हरकत ना आपल्या कोंकणी गितांतल्यान. लता मंगेशकराक तर पुराय म्हणजे जग वळखताले. केसरबाई केरकर ही गोंयांतली नामवंत गायिका जावन गेली. लक्ष्मण पै हो खरोखर पद्मश्री विनर पेंटर्स म्हाकाय ताका मेळपाची संद आयली. हांव पद्मश्री मेळ्ळ्या उपरांत हांवूय तांकां मेळिल्लो. आनी रेमो फेर्नांडीस हाणें तर पुराय हेका हांवें कित्याक सांगलें आज ज्या फिल्डांत आमी कॉम्पिटिशन्स घेता आसत जाल्यार तातूंतले कांय नांवां ही सातत्यात आमच्या समोर येवपाक जाय की गोंयच्या म्हणजे कॉन्ट्रिब्युशन्स कोणाचें असलें. दीस इज नॉट जस्ट द रेफरन्स बट हातूंतल्यान आमकां खुबश्यो गजाली ह्यो शिकपाक मेळटा आनी त्यो जर शिकत जाल्यार आमी खूब कितें भुरग्यांक बरें शिकोवपाक शकतले अशें म्हाका दिसता. सगळ्याच जाणांक म्हणजे नो डावट आपलें नांव करपाक जाय आनी टिचर म्हटल्या उपरांत सदोदीत भुरग्यांनी टिचर आनी भुरग्यांक आपलें नांव कमोवपा खातीर शिकोवचें आनी म्हणून आमी भुरग्यांक वेगवेगळे विशय शिकयत आसता. वेगवेगळे विशय शिकयता आसतना तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमी भुरग्याक शिकयता म्हणजे कित्याक शिकयता तर तेणी फुडें वचून ग्रॅज्युएशन घेवचें डिप्लोमा घेवचो किंवा तेणी आपलें करियर करचें. आनी करियर करचें म्हणटा आसतना हांव जस्ट आत्तां फिगर घेतालो. गोंयांतले भुरगे गोवा बोर्डाक कितले बसता खबर आसतलें तुमकां. नॉट मोर दॅन 20,000. 20,000च्या पेक्षा चड ना. बोर्ड चॅरमॅन हांगासर आसा.
हायर सेकंडरीचे टीचर कितले आहा? मोर दॅन 1000. 1000च्या पेक्षा वयर टीचर आसा बाबाजी? 1000च्या पेक्षा वयर जर टीचर आसा आनी 20,000 जर भुरगे गोवा बोर्डाच्या एग्जामीक बसता, एका टिचराक कितले भुरगे पडले? 20 भुरगे पडले. फक्त 20 भुरगे. म्हणजे एखाद्या टिचराक जर गोंयचे फुडार घडोवपाक जाय, गोंयच्या भुरग्यांचें भविश्य घडोवपाक जाय आसत जाल्यार हायर सेकंडरीचो एक टीचर फक्त 20 भुरग्यां कडेन उलयत जाल्यार गोंयच्या भुरग्यांचें फ्युचर घडोवंक शकता. दीस बेजीक कॅल्क्युलेशन. बट सगळ्यात व्हडलो कावन्सिलर जर कोण जावपाक शकता आसत जाल्यार तो टीचर. सगळ्यात बरें इम्प्रेशन जर कोणाचेर स्टुडंट्साचें आसता जाल्यार ते टिचराचें. पेरंट्सांनी सांगलेलें एक वेळ ते आयकचे ना, म्हणल्यार टिचर्सांनी सांगलेलें ते आयकतले. म्हणून 1 to 1 उलोवप स्टुडंट्सा कडेन ही काळाची गरज आसा. जरी कितलेय आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आयले सुद्दां जरी आसत आनी आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साचो टिचर्सांक जरी भंय दिसता आसत जाल्यार त्या आर्टिफिशियल इंटेलिजन्साक भिवू नाकात. जो पर्यंत म्हणजे आमी म्हणटा मॅन टू मॅन कनेक्ट हो जायना तो पर्यंत भुरगो घडूंक शकना. आनी भुरग्याक घडोवपाचें काम हे टिचरूच करूं शकता. भुरग्याक डिग्री दिवपाचें काम करूं नाकात, भुरग्याक घडोवपाचें काम करात. म्हजें स्पश्ट म्हणणें आसा. घडये कदाचित तेणी डिग्री घेयना जाल्यार जाता, बट तेणी करियर चूज करतना वेवस्थीत करपाक जाय आनी आपलें करियर घडोवपाची गरज आसा. तें जर करियर घडलें आसत जाल्यार तो भुरगो हो कायमचो म्हणजे आपल्या टिचराकूय स्मरणार्थ दवरतलो आनी कायमचो तुमकां याद दवरतलो. म्हणून हांवें म्हटलें 11वेक एडमिशन घेतलें, आपल्या हायर सेकंडरीन स्टुडंट्स वाडोवंक जाय म्हणून त्या स्टुडंट्साक थंय दवरपाची गरज ना. हांवें त्या खातीर म्हणटा आमच्या हायर सेकंडरीचे भुरगे कमी जातले ना जाल्यार ताका जर धाडलो जाल्यार आमी तेजी चिंता करूं नाकात. तूं प्रसादान पयलींच सांगलां लॅक्चर बेसीस आसत सुद्दां जाल्यार हांवें सांगलां डायरेक्टराक एड्युकेशनाक काडून उडोवं नाका म्हणून. इवन दो लॅक्चर बेसीस जांकां आत्तां सरप्लस जाल्या म्हणून सांगलां पळय न्हू, त्या सगळ्या टिचर्सांक हांवें दुसरे कडेन एकोमोडेट कर. कालूच ताका ऑर्डर दिल्या 20 जाण टिचरांक आमी दुसरे कडेन एकोमोडेट करता. बऱ्याच जाणांक जर तो भंय दिसत म्हणजे म्हाज्या हायर सेकंडरीचे भुरगे थोडे कमी जाले काय म्हाजो जॉब वयतलो काय कितें ना वयचो, हांव स्पश्ट सांगता. म्हणून 11वेक एडमिशन घेतल्या उपरांत सुद्दां म्हणजे हायर सेकंडरीच्या एका टिचरान फक्त 20 भुरग्यां कडेन उलोवचें. 20च भुरग्यां कडेन. घडये कदाचित स्कुलाचे आयज हांव तुमी आसात म्हणून तुमच्या कडेन सांगलां मुद्दामून. जो एडमिशन 11th घेता तो फुडें कितें जातलो कितें करतलो हें उलयत चलात. आनी 20 जाणां कडेन जर तुमी उलयले जाल्यार त्या 20 जाणांचो भविश्य तुमी ठरोवपाक शकतले. ताका गायड करात प्रॉपर, ताका सांगात कितें तूं करपाक जाय आनी वॉट टायप ऑफ डिफरंट कोर्सीस आर अवेलेबल इन द स्टेट. म्हाजें म्हणणें तर आसा की आयच्या घडीक आफ्टर 10th आनी आफ्टर 12th आमी इतके डिफरंट कोर्सीस स्टेटीत अवेलेबल केल्या. म्हणजे ऑन द सिंगल ITI देर आर द 17 डिफरंट टायप्स ऑफ ट्रेड्स वी आर टिचींग इन ITIs. 17 डिफरंट ट्रेड्स. हांव पयर बिचोलेंतल्या ITIत गेल्लो. 17 डिफरंट ट्रेड्स आमच्या कडेन आसात. म्हणजे प्लंबींग पासून ते हॉस्पिटॅलिटी पर्यंत आमी लक्ष दिवपाक जाय. वॉट इज अवर डिमांड? स्टेटीत डिमांड कितें आसा, आमी सप्लाय कितें करतले. हांवें त्या खातीर म्हटलां शिकोवंक जाय म्हणून डिग्री दिवपाक जाय म्हणून न्ही. पास कोणूय जाता. आमच्या वेळार 10वी पास जावपाक बरें कठीण आसलें. तुमी सगळे सेम बॅचींतल्यान आसतले. 10वेंत फर्स्ट क्लास मेळ्ळो म्हणजे आमी वयर हातलायलो, स्वर्गाक हातलायलो म्हणटाले. आतां सहज ते चेअरमॅन बाला 80 आनी 90% कोणायकूय पडटा म्हटलें आतां. हांवें पळयलां न्ही रुटीनली. फर्स्ट क्लास येयलो म्हणजे तो खूब हुशार म्हणटाले. आतां तो कसो फर्स्ट क्लास म्हणजे कोणूय येता. हांव जस्ट काटार फर्स्ट क्लास म्हणून सांगता. हांव 60% कशें तरी पडलेले म्हाका. म्हाका याद आसा म्हणजे ते बी 60%च जाल्ले, फक्त 60. 12थाक मातशें वाडलें मागीर. बट एक गजाल आसा, हांवें कित्याक सांगतालो की डिफरंट कोर्सीस म्हणजे आमच्या ITIंतल्यान आमी सुरू केले, पॉलिटेक्निकान सुरवात केल्या. हांव तुमकां आमचो पॉलिटेक्निकांतलो म्हणजे आमी फूड टॅक्नॉलॉजी कोर्स आसा. हांवें कित्याक बींग अ एड्युकेशन मिनिस्टर दीस माय खूब लागचो आवडीचो सब्जेक्ट. हांव इन डिटेलान पळयतां, डिटेलान वाचतां, डिटेलान डिस्कशन करतां. फूड टॅक्नॉलॉजी हो आमच्या कडेन कोर्स आसा इन डिप्लोमा आफ्टर 10th. 3 years कोर्स. एक दीस DTA येयलो आनी म्हाका म्हणलो बंद करता म्हणलो. एकटो एडमिशन घेयना म्हणपालो. कोणूच एडमिशन घेयना म्हणलो. कित्याक कोर्स चलोवंक जाय काय म्हणपालो. हांवें म्हणलें टिचरांक विचार कितल्या जाणांक खबर आहा फूड टॅक्नॉलॉजी आमच्या कडेन कोर्स आसा काय म्हणून.
तूं पयलीं विचार तरी म्हटलें. म्हाका दिसना 8 काय 10 आमची थोड्या जाणांक विचारल्या अशेंच एक 10 टिचरांक विचारल्या उपरांत भितरल्या एकट्याक सुद्दां खबर ना आमचे कडेन फूड टॅक्नॉलॉजी नांवाचो कोर्स आहा म्हणून. जो बंद करपाचो त्या वर्सा हांवें ताका सांगलो बंद करूं नाका म्हणून म्हटलें मातशी नेटान एडवर्टायज कर कितें जाता तें तरी पळोवया म्हणून. आनी ताचें म्हटलें डिमांड खंय आसा तर ताचो डिमांड कदाचित फूड एंड बिवरेजीस इंडस्ट्रीज आसा तितूर ताचो डिमांड आसा. गोंयांत अश्यो 5-6 कंपनीज आसात तितूर तांचो खूब डिमांड आसा. आनी तोच कोर्स मुंबय एडमिशन घेवपा खातीर 3 लाख रुपया एडमिशन. चिपळूणचो भुरगो एकटो गोंयान आयलो ताका कळ्ळें हांगा कोर्स आहा म्हणून. पयलीं मुंबय गेलो, मुंबय ताचें एडमिशन मेळूंक ना. 3-3.5 लाख रुपया पर इयर एडमिशन म्हणजे 9 लाख रुपया ताच्या एडमिशनाकूच जाताले. ते हांव तुमकां नांवा सयत सांगूं शकता. तो भुरगो देसाय म्हणून सरनेम तेजें, पयलें नांव म्हाका याद ना. चिपळूण स्वामी स्वरुपानंद आहा ताच्या तेकोन तेजें घर तितकें सुद्दां सांगता हांव. आयलो आनी तेणी हांगा एडमिशन घेतलें. त्या एकट्या भुरग्यान घेतलें आनी आवट ऑफ गोवा भुरगो एकटो फोंड्या रावतलो तेणी घेतलें. दोनूच भुरगे डायरेक्टर ऑफ टॅक्नॉलॉजींतल्यान कंटिन्यू करून ते लास्ट इयर पुरू पास जाले आनी वेवस्थीत रित्या दोगूय म्हणजे एकटो बरे कंपनीन लागलो आनी दुसऱ्यान आपलो बिझनस स्टार्ट केलो. म्हणजे इतकी बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसून एक तर लॅक ऑफ अवेरनेस आनी आमी कोणूच कोणा कडेन उलयना. आमकांय कितें कितें आसा हें खबर ना आनी आमी कितें कितें सांगूंक जाय तें आमी सांगना. म्हणजे सॉरी टू से दीस बरेच जाण म्हणटा की म्हाजो पगार म्हाका मेळ्ळो काय म्हाजें काम जालें. भुरग्यांचें भविश्य पेरंट्स ठरोवंक शकना आनी सरकारूय ठरोवंक शकना. भुरग्यांचें भविश्य जर करतलें आसत जाल्यार तें तुमी करूंक शकता, फक्त तुमी करूं शकता. म्हाजी सिन्सियरली रिक्वेस्ट आसा कारण म्हाज्या प्रत्येक भाशणांतल्यान म्हणजे हांव आय एम व्हेरी मच कन्सर्न अबावट द स्टुडंट्स. सदोदीत म्हणजे ऑनरेबल PM आमचें विजन पळयता ऑफ विकसीत भारत 2047. ह्या देशाचो विकसीत भारत 2047 हे जातले आसत विकसीत गोवा 2047. हेतूर हांव म्हाज्या भाशणांतल्यान उलयता 4 पिलर हे हांव तितूर वचना. बट इज द मेन पिलर जो आहा पळय न्ही वीच इज एन युवा. आनी तो युवा जर देशाचो घडना ओके जाल्यार ह्या देशाचें भविश्य घडूंक शकना. आनी म्हणून म्हणजे हो जर युवा घडटलो आसत जाल्यार तेजें फ्युचर बरें घडोवपाची गरज आसा. म्हणून हांव परत सांगता की ताका डिग्री मेळप हें म्हत्वाचें ना, ताजें करियर घडप हें म्हत्वाचें आसा. आनी करियर घडटलें आसत जाल्यार म्हाका दिसता अशा प्रोग्रामांतल्यान सुद्दां आमच्या कडेन कितल्यो ऑपॉर्च्युनिटीज एवेलेबल आसा. गोंयान वॉट टायप ऑफ डिफरंट कोर्सीस एवेलेबल आसा हेय सगळ्या टिचर्सांक म्हणजे ITI एवेलेबल आसतले, डिप्लोमा एवेलेबल आसतले, डिग्री लेवल एवेलेबल आसतले किंवा नवीन कोर्सीस आत्तां जे कितें सुरू जाले ते एवेलेबल आसतले. सगळ्या टिचर्सांक कळपाक जाय. परत ताजी डिमांड खंय आसा हें सगळ्या टिचर्सांक कळपाक जाय. हांव जेन्ना चीफ मिनिस्टर जालो हांवें एक सहज पळयलें की गोवा बिंग अ ट्युरिस्टीक स्टेट गोंयांत गरज कितें आसा. ट्युरिजमान काम करपी भुरगे. ट्युरिजमांतलो फक्त एकूच कोर्स म्हणजे एक तर तें हॉटेल मॅनेजमेंट पर्वरी चलतालें आनी दुसरो जो आसलो आमच्या कडेन एक हॉस्पिटेलिटी कोर्स फक्त पणजेच्या ITIत आसलो. आनी गोंयांत सगळ्यांत चड नोकऱ्यो खंय एवेलेबल आसा इन ट्युरिजम लायन. आनी ह्यो नोकऱ्यो करताले कोण ऑल आर फ्रॉम द नॉर्थ इस्ट स्टेट म्हणजे 7 सिस्टर्स जाका आमी म्हणटा मेघालया आसाम मेघालय सिक्कीम आनी ऑल दीस 7 सिस्टर्स आहा त्यो स्टेटींतले. तुमी मुद्दामून पळयात बऱ्याचशा हॉटेलांनी तुमकां हेच सगळे लोक हे आसाम मेघालयांतले बीन दिसतले. आनी इट इज एन वायट कॉलर जॉब. इट इज नॉट दॅट हें म्हणना हांव की लेबर जॉब न्ही. इट इज वायट कॉलर जॉब. तांकां भुरगे कोण जाय ताका वेवस्थीत रित्या ग्रॅज्युएट फ्रंट ऑफीस किंवा ताका हावजकीपींग हे केल्ले स्टँडर्ड भुरगे जाय. I have started in my all ITIs with the hospitality course for the 1 year, 6 months in ITI and 6 months in Taj, Adwa Siddharth. Directly 6 म्हयन्या उपरांत तांकां स्टायफंड सुरवात जाता. 6 म्हयन्या उपरांत इट इज एन approximately 10,000 rupees per month. And after 1 year, directly they are absorbing them into the Taj Hotel for internship for another 1 year by paying them something 15,000. तांच्या म्हणण्यात तितक्यांकू आमी डायरेक्टली एब्जॉर्ब करता. ह्या म्हणजे लास्ट इयरच्यान आमी सुरवात केला. ऑलमोस्ट ऑल खंय तरी फ्रंट ऑफीस आसतलो, खंय तरी तो फूड एंड बिवरेजीस आसतलो, खंय तरी हॉस्पिटेलिटींतलो हावजकीपींग आसतलो. वेगवेगळे कोर्स वेगवेगळ्या ITIंनी सुरवात केल्या. दीस इज एक्चुली डिमांड. म्हणजे राज्यांतली डिमांड कितें आशिल्ली
ती आशिल्ली. तो आमी ITI मार्फत सुरवात केलो. वी वॉन्ट टू आयडेंटिफाय आनी त्या नुसार तांकां एडमिशन्स घेवपाक लावपाक जाय. अदरवायज इट इज पॉसिबल जावचें ना. बरेचशे फावटी म्हणजे नोकरी म्हटली काय सगळ्या जाणांक सरकारी नोकरी दिसता. सरकारी नोकरी हांवें कन्सेप्ट जो एप्रेंटिसशीप सुरवात केलो पुराय देशात म्हणजे इंटर्नशीप गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान ओनू सुरवात केल्या. पण आमी पोरू एप्रेंटिसशीप सुरवात केलो. एप्रेंटिसशीप सुरू कित्याक केलो? सगळे कोणाकूय मेळो न्ही. कोणी कितें सांगतलो ना हांव ग्रॅज्युएट जाला आनी कितें करतलो बेकार आसा सद्या. काम कितें केलें काय ना म्हणटा तो. पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलां MA आनी घरा कडेन डबल MA केल्या म्हणटा तो आनी घरा कडेन आहा. एक म्हणजे ताका कामाची संवय ना, तो काम करपाक पळयना. एप्रेंटिसशीप जाल्या उपरांत ऑटोमॅटिकली मोर दॅन 15,000 स्टुडंट्स हॅव जॉयन इन गव्हर्मेंट आनी प्रायवेट सेक्टर. आज मुद्दामून खंयच्याय गव्हर्मेंट ऑफिसराक विचारात आमच्या ते तुमकां सांगतले एप्रेंटिसशिपीचो भुरगो बरें काम करता, पर्मनंट आसलेल्या पेक्षा चड बरें करता. हांव प्रावडली सांगता. एक वर्क कल्चर स्टेटींतल्यान आमी डेवलप करपाक शकले आनी हे भुरगे इन फ्युचर जेन्ना जॉबाक लागतले पळय न्ही ते खूब बरें आनी सिन्सियरली काम करपाक लागतले. नो डावट भितर एक 10% भुरगे आसतले, हांव ना म्हणना, बट एक बरो वर्क कल्चर हो आमी डेवलप केलो. म्हणून म्हणजे हांव सातत्यात हांव स्कील डेवलपमेंटाचेर कंटिन्युअसली उलयतां आनी स्कील डेवलपमेंटांतले वेगवेगळे डिफरंट कोर्सीस स्टेटींतल्यान सुरवातूय केल्या. हांवें तें सांगता आसतना म्हणजे हांव मुद्दामून मेन्शन म्हणजे आयुष हॉस्पिटल सुरवात जालें. आमकां आयुष हॉस्पिटल सुरवात जाल्या उपरांत थंयसर नीड कितें? थंय नीड पंचकर्म एसिस्टंट कोर्सीस. पंचकर्म एसिस्टंट तेंच्यांनी मुद्दामून एडवर्टायज केले. 15 पोस्ट आमचे कडेन अवेलेबल कितले आसले? 2 जाण, 2 जाण. वी हॅव स्टार्टेड विथ द पंचकर्म एसिस्टंट कोर्स. ताज्या उपरांत आतां करून भुरगे थंय जॉयन जावपाक लागलेले आसा. अशें जें म्हणटा म्हाजें कित्याक म्हणणें तुमच्यांतलेच काही टीचर्स दे आर इन द मॅनेजमेंट ऑफ द डिफरंट स्कूल, मॅनेजमेंट ऑफ द डिफरंट हाय सेकंडरीज. तुमीच जे आहा पळय न्हू हे वेगवेगळे कडेन ह्या सॅक्टरांत काम करता आनी तुमीच फ्युचर ठरोवपाक शकता. आतां आमच्या SCRT मार्फत आमी जो स्कील एड्युकेशन टॅक्निकल एड्युकेशनचो प्रोग्राम 9वी 10वी आनी 11वीक इंट्रोड्यूस केलो. कित्याक केला? तांकां तेची आवड क्रिएट जावची, तितूंतल्यानूच तेंचें फुडें एड्युकेशन घेवचें. आमी थंयसरूच तांकां नर्सींग हो कोर्स शिकयता. आमी थंयसरूच तांकां मॅकानीक म्हणजे 2 व्हिलरचे हें करपाक शिकयता, सोलार टॅक्नॉलॉजी शिकयता, ड्रोन टॅक्नॉलॉजी शिकयता. त्या लेवलाचेर शिकयता तांची आवड क्रिएट जावची आनी फुडें वचून तेणी तें एड्युकेशन घेवचें आनी तितूर तेणी आपलो बिझनेस करचें नाल्यार तितूर करियर करचो. कारण दीस इज अ फ्युचर. नाव ड्रोन इज अ फ्युचर, सोलार इज अ फ्युचर, EV इज अ फ्युचर. फ्युचरिस्टीक एड्युकेशनाचो जो पर्यंत आमी विचार करिना तो पर्यंत सर्वायव जावचें ना. म्हणून म्हाका दिसता टिचरांनी ह्या फ्युचरिस्टीक एड्युकेशनाचो विचार करचो आनी ह्या फ्युचरिस्टीक एड्युकेशनाचो जर विचार करीत जाल्यार आमी खूब बऱ्या पद्दतीत आमी म्हणून म्हटलां हांवें की गोंयचो फ्युचर थारोवपाचो तुमच्या हातांत आसा. हांव परत एकदां म्हज्या हिस्टॅक असोसिएशनचें खूब खूब अभिनंदन करता आसतना तुमी सगळे जाण वेगवेगळ्या पद्दतीत विशेश करून लेडीज टीचर ह्यो चड एन्थुजिस्टीक आसता. ते सगळीं जाणां पार्टिसिपेट जावपाक हांव भायर येतना पळयतालो. बऱ्याच जाणांक हांव पर्सनली वळखता बट दे आर व्हेरी मच एन्थुजिस्टीक टू पार्टिसिपेट हितून. बट हे आपल्या आयचो परफॉर्मन्सा खातीर म्हज्यो बेस्ट विशीस. बट टीचर्स आसल्या कारणान हांवें जें सांगलां की प्रत्येक टिचरान 20 जाणां भुरग्यां कडेन जर तुमी उलयले जाल्यार हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीचे विकसीत भारत 2047 ते विकसीत गोवा 2047 हांवें कित्याक सांगता PM जस्ट स्वप्न दाखयना, तें स्वप्न साकार करपा खातीर काम करता. क्लीन इंडिया आसतलें, स्कील इंडिया आसतलें, डिजिटल इंडिया आसतलें, मेक इन इंडिया आसतलें, फीट इंडिया आसतलें. ओके, हाजेर सगळ्याचेर आतां पर्यंत काम केलां. मुद्दामून जर तुमकां आजुनूय चड इन्फॉर्मेशन जाय आसत जाल्यार माय भारत ह्या पोर्टलाचेर चलात, डावनलोड करात. यू विल गेट टू नो म्हणजे वेगवेगळी इन्फॉर्मेशन्स तुमकां मेळटली. कर्मयोगी हो पोर्टल तुमच्याय खातीर आसा, जसो गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज खातीर आसा तसो तो तुमच्याय खातीर आसा. कर्मयोगी हो पोर्टल. कर्मयोगीचेर डे टू डे ट्रेनिंग प्रोग्राम्स आसात. आय थिंक कर्मयोगी फॉर एडेड ऑल्सो. इट इज नॉट ओन्ली फॉर द गव्हर्मेंट. कर्मयोगी पोर्टल हो फक्त गव्हर्मेंट आनी एडेड हेच्या खातीर आसा. बट माय भारत हो पोर्टल स्पेशली युवकांच्या खातीर आसा. ह्या पोर्टलाचेर जर वचत जाल्यार वेगवेगळे ह्या देशांतली ऑप्शन्स तुमकां समजूं शकता. म्हाका खात्री आसा की विकसीत भारत 2047 करता आसतना विकसीत गोवा 2037 करपाक तुमचो वांटो सगळ्यांत व्हडलो आसतलो. इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां पुराय करता. देव बरें करूं.